ग्रामसभांनी सन्मानाक विरोध. रोमी कोंकणीक समान दर्जो दिवपा विशीं थाराव. बार्देसांत 14 गांवांनी ग्रामसभा. गांवागांवांनी लायट, उदक, रस्त्याचे इशू. दर्यादेग नितळ करूंक पर्यटन खात्याचे नवे टेंडर. 5 वर्सां खातीर 90 कोटी मायज खर्च. कोयर उखलून वेगळो करून विलो लावचो पडटलो. ट्रान्सपोर्टूय कॉन्ट्रॅक्टराचो. दियोदिता फर्नांडिसाच्या खुनाचे केशीत कळंगूट पुलिसांनी दोगांक उखल्ले. आकिब खलीफ, निखिल राजेक हणजुणा धरले. 10 दीस पुलीस कस्टडी. प्रॉपर्टी वयल्यान खून. युनिफाईड पेन्शन स्कीम चालीक. केंद्रीय कर्मचाऱ्यांक एनपीएस आणि यूपीएस दोना मदली एक घेवंक पर्याय. राज्याकूय स्कीम चालीक लावंक मेकळीक. भरपाये वयल्यान सरकार भोमकारां घालूंक सोदता फूट. भोमा म्हामार्गाक विरोध कायम. बायपासूच जाय, भोमकारांची ग्रामसभेत मागणी. आयताराय ऑरेंज अलर्ट. वेधशाळेचो अदमास. सीझनल पावस 150 इंचांक तेकलो. सरासरी परस 44% मायज. बुधवार मेरेन दाट पावसाचो अदमास. आणि बांदोडकर मेमोरियल ट्रॉफीच्या तिसऱ्या मॅचीत चेन्नई एफसी जिखले. चर्चिल ब्रदर्स एफसीचेर 4-1 गोलान चेन्नईनाचे जैत.